like, subscribe, and get notified. Members of the Sangampur Devasthan Samiti, along with villagers from Sangem, have strongly opposed the proposed Bandara project on the Zuari River. They claim the construction could submerge the historic Triveni Sangam, the scared confluence of three rivers. Locals say the site holds immense religious and cultural significance for the community. They have also warned the government of protest if their concerns are not addressed. एज अ समिती आम्ही पहिली बसून आम्ही ओपोजच आसात. आम्ही समजून इतले टायम आम्ही तरी कित्याक काडलो जाल्यार बंधाऱ्याचेर आमकांय मातशी म्हायती कितें कशे पद्दतीन जातलें, पूण आजून खंयच काय क्लियर कांयच ना. कांयच क्लियर जालें ना. वॉटर लेवल कितले जातले, फाल्यां उदकाचें पंपिंग कितले जातलें, ते 30 MLT काय ते 60 MLT हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. फाल्यां हें पंपिंग जाले नंतर उदकाची लेवल कितले आसतलें, फाल्यां उदकाचेर परिणाम कसले संकट येतले हें आमकां कांयच खबर ना. पूण आमी ह्या वेळाचेर आमी हें समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो. आमकां समजना म्हणटर आमी विरोध हो कायम केल्ले कडेन आसात. आनी जर तर सरकारान आमकां सारको न्याय दिलो ना जाल्यार आमी ठामपणेन आमी उपोशणाक बसपाची आमची तयारी आसा. ही हो त्रिवेणी संगम आणि ह्या त्रिवेणी संगमाचे विराजमान देवादिदेव महादेव म्हणजे संगमेश्वर. ताका पुराण काळांतल्यान कितल्योश्योच गोष्टी आसात. पुराण काळांत तो संगमेश्वर आशिल्लो. ह्या संगमेश्वराक लागून आमच्या गांवाक नांव पडलें संगमेश्वर. कदंब काळांत तें संगमपूर जालें. पुर्तुगीजा टायमार तें सांगेम जालें आनी आयच्या काळांत हें सांगे गोवा. ही ताका हिस्ट्री आसा. देवान दिल्ली नैसर्गीक देणें आसा, सुक्ती भरती आसा. लोक गुण्या गोविंदान कितें म्हणटा ते सगळे सण हे सगळे साजरे करतात. आनी विशेष उलोवपाची म्हणल्यार आतां नैसर्गीक आपत्ती कडेन हांव एक दोन उलोवपाक सोदता. ह्या 2-3 वर्सां भितर परिस्थिती कितें आसा म्हणटी तमाम सांगेकारांनी पळयल्ली आसा. चारीय वटेनच्यान आमगेल्या गांवांक उदक भरिल्लें आसता. आतां यदा कदाचित आमची दुर्दैव फुटलें आनी हो समज जर बंधारो उबो जालो, उदक तुंबलेलें आसतलें. घाटा शिमेन घो करून व्हडलो पावस पडटा, तें उदक येता हांगा फूग मारता आनी संबंदीत त्या बंधाऱ्याक ब्लॉक जावन राहिले उदकाचेर ह्या उदका प्रमाण जर वाडले जर जायत जाल्यार आमगेल्या गांवचें कितें जातलें. गांवांक तेकून ह्या न्हंयक तेकून जे बारीक बारीक गांव आसात तेंगेल्या घरादारांचें कितें जातलें. सरकारी लेवलाचेर आनी चड करून आमचे जे लोकप्रतिनिधी आहात तेणी हेजेर विचार करूंक जाय आशिल्लो.